हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलाक. आज हांव व्हिडिओ घालपाना मारलो, पूण हांव एक पिक्चर चोयतालो. तें पिक्चरा नांव जावन आहा जंगली खिलाडी. फूल हिंदी डब्ड मूवी, डबिंग केलेली मूवी. तें एक्चुअली तेलुगू हिंदी डब्ड मूवी. तें चोयलो तेस म्हाका आमगे गोंयचो उडगा आसयलो. आतां तुमी हांव कितें सांगत काय म्हटलें, गोंयचो उडगास म्हाका कित्या लागून येयलो. तें पिक्चर आमगेलें सारकें गोंयां तें लागता. लागत म्हणजे गोंय कितें घडलां तें फिल्मां म्हाका दिश्टी पडना. दिश्टी पड म्हणल्यार कितें, एक गांवचो लोक ते शेड गांवां रावताय, म्हणजे जंगलांत रावताय, म्हणजे दोंगरा सायडी रावताय लोक. पूण ती रावताय तेमची त्या जाग्याची नदर व्हडल्या मनशांगे बिल्डरां मनशांगेली पोटा. आनी स्पेशल तुमी तें पिक्चर चोयाय ना. हांव सांगत तुमकां, जंगली खिलाडी फुल हिंदी डब्ड मूवी. आया कतरीन तेरेजा तेलुगू हिंदी डब्ड मूवी. स्पेशल चोयाय. तेजे बरयलां 75 मिलियन्स व्यू म्हणून 75 मिलियन्स लोकांनी तें पिक्चर चोयलां. जंगली खिलाडी तें आमगे सारकें गोंयांक लागता. गोंयच्या हाका हांवें सांगिल्लें ते भाशेन बिल्डरांगेली नदर त्या जाग्याचे पोटा, ते रावताय ते गांवांक. आनीक तेंकां त्या लोकांक सगळ्यांक भायर काडून सोदताय. हो बरे भाशेन नाजाल्यार तेंकां जिते मान. आनी तेच भाशेन गोंय चलता. हे आमगे गांव व्हडले प्रोजेक्ट हाडून सोदताय ते तेंगे गांवांक. तेच भाशेन आमगे गोंया व्हडले प्रोजेक्ट हाडून सोदताय. आनी ते प्रोजेक्ट आमी कशे दिवपा शिरपणाय. तेंकां धाडान दवरपा जाय त्या मनशांक. हितू आमगेले बेदी आहाय. ते गोंयचे न्हू, गोंयचे मोग घालो मनीस तेश कोन्ना. ते भायली येवन गोंय गव्हर्मेंटा हितू आहाय. हांव नांव घेवन सांगना तुमकां क्लियर. हांवें कालची हितून घायला आहा, समजने वाले को इशारा काफी है म्हणून. तुम समजी काय मेळ्ळें आसतलें हांव कोणा बरयलें ती. ते आपल्यागेले बोर्ड्स भोवन सोदताय हे मनीस. आनी आमगे गोंयची निसणटण करूं सोदताय. आमगे बरे जाग आहा तो हें कोन्न व्हडले प्रोजेक्ट हाडून सोदताय. तो आमकां गरज ना त्या प्रोजेक्टाक. आनी तेसो मनशांक धाडान धरूंक जाय. त्या खातीर हांव सदांच सांगता एकवटान राय म्हूण. हांव बेश्ट सांगना. हांव जाणा एकवट आहा थिंगा कोणाच्यांनी कांय करूंक जायना म्हूण. कित्याक हें चोयलें जाल्यार म्हगे आंगाचें रगत शिजोता. दोळ्या मुखार
गोंयचें निसणटण जाता तें चोवपा जायना. आतां तूं म्हटलें तूं हिंगाचे रावन कितें सांगता हिंग यो म्हूण. तें तुमगे हांव मानून घेतां. पूण हांवें पयलीं सांगलो आहा मुगे कूड हिंगा आहा वतना गोंय आहा म्हूण. हांव येयल्लो गोंया फाटीं आनीक बाप पेलेको हांवें मुगे धाकली इंटरव्यू घेयल्ली. आमगेलें गोंया हें कातर तें बंद करपाक कितें केल्या बरें तें. आनी थोड्या मनशांक कडेन म्हाका इंटरव्यू घेवपा जाय आसलोली तें म्हाका मेळोना. पूण हे पाटी गोंय गेलो जाल्यार हांव ट्राय करतलों मेळपाक त्या मनशांक कोण गोंयचे खातीर आवरताय तें कडेन. आनी हांवें पयलीं म्हणून आहा गोंयचे खातीर हांव कितेंय करपाक तयार आहा म्हूण. हे पॉलिटिकां पळय आहाय मनीस धडधिरे ते सगळी वाट लायताय आमगे गोंयची. तेंक कांय पण गेलें ना. तेंक 5 वर्सां मेळ्ळे ते 5 वर्सां भितर सगळे कोवडून सोदताय धडधिरे. एशें को म्हणचें पडलें आतां. तेका तुमचें आनी म्हजें कोणाचें पण गेलें ना. तेंक 5 वर्सां भितर कितको पयशे तेंगे बोड्सां भरूंक जाये तेंगेलें तें चिंतप आसोता. पूण ते इसरताय एक दीस संवसार सोडून वचोंक जाय म्हूण. संवसारांत येयल्याय तें पोत मरोंकूच जाये. केन्ना जाल्यार केन्ना वसोंकूच जाय संवसार सोडून. कोण जल्मता तेका मरण आहाच. कोणाकय साल्वसाव ना. ते इसरताय आनी ते स्वादी जाताय. आमगेलें गोंया भांगराचें हांव जायत अमेरिका भोंवलां जायत कडेन भोंवलां पूण आमगे गोंयचो असो गांव आख्या संवसारांत ना म्हळ्यार कोंता येता मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणें. कॅलिफोर्निया चोयलें, ह्युस्टन चोयलां, इराक चोयलां, दुबय चोयलां, सावदी चोयलां, कुवेट चोयलां, फिलिपिनो चोयलां, पुर्तुगाला चोयलां पूण आमगे गोंयचो असो गांव ही ना. त्या खातीर हो प्रोजेक्ट हे बीग व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आहाय तांकां केसेय हाडून दिवपा श्रीपणाय. आर ओर पार ते आमी करूं जाय. इतल्यान मुगे हांव व्हिडिओ सोंपयतां आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी मोग आसूं. कोण सबस्क्रायब केलो ना तेमी सबस्क्रायब कराय आनी मुगे चॅनला फूल सपोर्ट कराय. आनीक आमगे गोंय साल्वार करूंक सगळ्यांनी एकठांय जावपा जाय. एकल्याको जायना. सगल्यांनी मोगान हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकठांय रावाय आनी आमगे गोंय आमी साल्वार करया. ह्या धडधिऱ्यांक भायर उडया. व्हडले प्रोजेक्ट हाडाय तांकां आनीक केशेंय करून तांकां दिवपाचें दिसपण. देव बरें करूं.